म्हजें नांव अभिजीत शिंदे आणि आयज सकाळचे एक इन्सिडेंट घडले की माझे एक शॉप आसा म्युनिसिपल मार्केटान म्हापसा. थंयसर म्हजें स्टीलचें शॉप आसा. तेच्या ऑपोजीट त्या लायनीन ते वेंडर्स बसतात आणि शुक्रारच्यान एक तो नवीन वेंडर येयला, भुरगो टायप, भायलो कोण तरी. आणि तेका 3 दीस जाले हांव सांगता की ही छत्र्यो 2 लायता पळय ती सारकी लाय म्हणून, वांकडी जाल्या पळय ती सारकी लाय. शुक्रार दीस तेका सांगलें, तेणें केलें. मागीर शेनवार दीस तेका सांगलें कालू तुका सांगचें पडला, परत आयजू सांगचें पडटा अशें सांगलें तेका. म्हळ्यार तुजें दुकान खंय आहा म्हटलें आनी केलें तेणें मागीर लास्टाक गिऱ्याक बीन जावन. आनी आयज तेका परत सांगचें पडलें तेन्ना म्हणलो करिना म्हणलो, मागीर न्ही करता अशें हितून म्हणलो. आनी तेजे उलोवपाची भाशा आसली पळय ती एरोगंट स्टायल आसली. आनी हसोन बीन फकाणां करप, अरे जा रे तेरे को कोण हें करता, जा रे तेरे कोण हें करता, अशें बीन कितें ती भाशा तेंची. म्हणल्यार तूं हें कर म्हणजे हें तेजी भाशा तशी गुंडागिरीची स्टायल आसलेली. त्या प्रमाणे हांवें तो आयकना जालो. म्हणून हांवें ताका हँग करता तेंय दाखयलें, 2 छत्र्यो लायता तेंय दाखयलें. तूं आयकना जाल्यार तुजे 2 छत्र्याची कंप्लेन दितलो आनी सगळें सांगलें. आनी हांवें तें आमच्या मर्चंट ग्रुपाचेर घातलें. MI आहा पळय आमचो इन्स्पेक्टर म्युनिसिपालिटी, तेकाय घातलें, मेसेज केली. आनी आमच्या ग्रुपांचेरूय घातलें, रिपोर्टरांच्या ग्रुपार सगळ्यांक घातलें. त्या प्रमाणे तेका म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीच्या इन्स्पेक्टरान तेजी एक छत्री व्हेली चड करून, कित्याक तेजी एक छत्री नासली. तेज्या उपरांत तो आसा पळय तो वेंडर्स, तो म्हाज्या शॉपा कडेन येयला आनी म्हाका सांगता मेरा छत्री कब दिलायगा, आज तेरा गेमी बजायगा, देख तू आज तेरा गेमी बजाय. ही स्टायल तेजी आसली. म्हणजे तो आतां म्हाका मारपाची भाशा उलयता फुडें. त्या खातीर हांव पुलीस स्टेशनार येयला आनी ही कंप्लेन दिल्या. ह्या खातीर हांव म्हणटा की आमच्या कमिटीचे मेंबरांक जागे जायात आनी हे आतां मारपाचे हेजेर पावलेले आसा. आतां मारतकूच तुमी जागे जातल्यात काय आतां पयलीं जातल्यात हें म्हाका खंत पडल्या. कित्याक इतक्याचेर पावले आनी तुमी आजून आतां म्हाज्या कडेन 4 जाणां कोण येयल्यात, 3 जाणां कोण म्हाज्या वांगडा मर्चंटांतले आमचे शॉपवाले म्हाज्या वांगडा येयल्यात, कळ्ळें न्ही. आनी ते म्हाका हेल्पा खातीर येयला, तेंच्यांनी गायड केला. आनी बाकीचे मेन कमिटी मेंबरांतले एकटो म्हणटा पयसा, एकटो म्हणटा कितें जालें जाल्यार आमी येता, अशें सगळें तेंचे भाशा चल्ल्या. आनी ही भाशा आसा पळय ही आमकां आतां इतक्याचेर पावल्या की मारहाण करपाचे हेजेर पावल्या, NC बरोवपाचे हे पावल्या. आनी हांव सांगता की हेजेर म्युनिसिपालिटीकूय सांगता की तुमी आतां इतके बसयल्यात पळय, आतां मारा. आमी इतकी 25 वर्सां जालीं शॉपाक, गोंयकार आसून म्हापशेकार आसून आमकां आतां हे भायल्या कडसून आमकां आतां मारपाची भाशा, फकाणां आसतात. आनी तितूंतलो एकटो तेज्या कडेन कोण तरी येयल्लो पळय, तेजे म्हाजे फोटो आसा तेजो, थंयसर तो एकटो हसता फोटो मारता तेन्ना तेजे हँग केल्ले तेन्ना ताका पुलीस स्टेशनान सुद्दां आपयल्लो. कित्याक तेणें एकट्या वेंडराक बरोच फोडला रक्तांनी बीन, एका शॉपाच्या भितून, गोडावाच्या भितून पड्डो लायल्लो आसा दनपाटेणा घेवचे बरोच फोडलो. तेन्ना ताका पुलीस स्टेशनान बीन आपयल्लो. तसले मनीस तेजे फ्रेंड आसा थंयसर. तेंची भाशा आसली पळय अशी आसली की ते कोणाकूच भियाना. गुंडागिरीची स्टायल सामकी सामकी म्हणजे सामकी. अशें हांवें केन्नाच पळोवंक ना अशें केन्ना वेंडर्स. म्हणजे तुका ते अरे चल तेरे को दिखाता हे अभी आज तेरा गेम बता देख के फोडताय, असली भाशा. हे हांव सगळें तुमकां सांगता की तुमी जागे जायात आनी हेजे कितें तरी निकाल काडात. थँक्यू.